आता सकाळची 7:45 जाल्यात। हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा। आता दिसता परत एकदा म्हापसा मार्केट बुडलेलें आहा। उदीक पळय कितलें जाला तें। जशें फाटल्या पावसान जालेलें, मे म्हयन्यान जो पावस पडलेलो दमबारचो, तशें आतां परती हांगा जाल्लेलें आहा बाजारान। सगळ्याक भरला न्हू। आतां अख्ख्या बाजारान उदीक भरलेलें आहा। हां खंय खंयसर फुडल्यान हय। हे पळय चलोंक जायना आनी मेन म्हणजे खंय खड्डे आहात ते कळना आतां परते एकदा। अख्ख्या बाजारभर जाला हें। कितें उदीक भरला गे? नाटेकार पळय कामां पळय मुन्सिपाल्टीची इतलें जावन सुद्दां परते सेम जाला। जो एकदा बरो नेटान पावस पडलेलो मे म्हयन्यान ते आतां जालें परते पळय। म्हणजे मातसो पावस पडलो काय बुडप हे बाजार। हे शांतादुर्गा हॉटेलाच्या फुडल्यान हे सामोणकर यांच्या फुडल्या शॉपान हे हांगा कॅफे कॉर्नर आहा थंयसरूय सेम जाला। आतां परतो एकदां पांय घालपाक भंय दिसता। फाटल्या फावटी 3 फावटी पांय गेलोलो म्हाजो असोच। हांगा खंय खड्डे आहा ते कळना आतां। हांगा येयलेले आतां देंवले कितें? आं आं वयर फुटपाथी येयलेले। आतां कळोन चुकला की वयर पावलेलें उदीक म्हणून। हेज्या पयलीं आतां 8 जाय आयली सकाळची। आतां मातशें उदीक देंवलां। दर्या जालो गे चलपाक सांबाळ आं। खंय खड्डे आहा ते कळपाक ना खंयसर। हां बोडगिनी कडेन हे पळय हांगासर आतां फुटपाथाचें उदीक आहा पळय। इवन फुटपाथूय बुडलेली आहा हे पळय। हे पळया परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती म्हापसा मार्केटाची। दोनाय सायडीनी उदीक आहा। हे डेकणे शॉप दिसता फुडल्यान ते थंयसरूय उदीक आहा। थंय हेवटेनूय उदीक भरलेलें आहा। म्हाका दिसता मातशें रावन शॉपांनी वयतलें उदीक। आजून शॉपां ओपन जावंक नात। 8 जाल्या वरां सकाळची। हे पळय कितें जालां पळय हांगासर परिस्थिती पळय कितें आहा ती। मेन म्हणटा ते हांगासर खड्डे खंय आहा ते कळनात।
परते लोकांच्या शॉपांनी उदीक वयतले आतां म्हाका खबर ना त्या सायडीक कितें जालां तें हांव ह्या सायडीक आहा हे पळय पळया परिस्थिती पळया कितें ती कांय ना ह्या फावटी सामकेच कामां जावंक मुन्सिपाल्टी सामके हे पळय लोकांक पळय कितले त्रास जाता ते कामां जावंक ना मुन्सिपल कित्याक अशें आहा खड्डे इतले कडे आहा आनी बाजारांत जाल्यार पळोवच नाका हे पळय म्हाका आतां आनी एक खड्डो गावलो हे डांगी शॉप आहा तेज्या फुटपाथार येयला मातशें रावन डांगी शॉपांनी वचोंक शकता उदीक हे म्हापसा मार्केट हे खांबे हेजे कवरां लायल्या हांवें पयर व्हिडियो केलो कवरां ओपन आसली खांब्याची आनी वायरी भायर लोमताल्यो फाटल्या पावसान हांवें तो त्या दिसा व्हिडियो केलो हो जो खांबो दिसता हांगासर ते जो विन्सनवाद आनी म्हापशेकार फुडल्यान हेजे कवर नासलेले म्हण हांवें व्हिडियो केल्लो हे आनी विराणा शॉपा कडेन पण म्हाकाय खबर नासलें केन्ना तें हे फाटल्या 2 म्हयन्या पासून नासलेलें कित्याक म्हाजे व्हिडियो हांवें फाटलो तो पळयलो मागीर चॅक करपाक जो मे म्हयन्यांत हांगा उदीक भरलेलें तहें उदीक आतां भरलेलें आहा तेन्नाय हांगासर कवर नासलेलें म्हणजे 2 म्हयने ओपन आसलेलें तरी बरें कोण मरोंक ना हांगासर म्हणून फाटल्या फावटी गाय एक खांब्यांक शॉक लागून मेल्लेली थंयसर साळगांव फार्मासी कडेन पळय आतां म्हापशेकार शॉपा फुडल्यान उदीक आहा हां कितें म्हणटा परतें येता उदीक भरलें बाजारांत हां उदकाचे हे सच्चेच वेपार रे काय सांगून फायदा ना कितले जाण येयले कितले जाण गेले तेच भाडे वाडोवपाचें तेंचें काम तेंचो ध्येय फक्त भाडे वाडोवपाचें आनी लोकांचें कल्याण करपाचें लोकांक सहानुभुती दिवपाचें काम ना आतां कितें करतले ते तेंच्या हातीन सरकारान लक्ष घालपाचें आमकां प्रॉमीस केला विश्वजीत राणान आमचो म्हापशा शहराचे विकास करतलो म्हणून आमची सगळी मांडणी तेजेर आसा तेजेर विश्वास आसा आनी तो आमचे बरे म्हापशेकारांचे वेपार तशेंच काम धंदा सगळे आमचे लक्ष दितलो इतलेंच सांगता ताका आमचो सगळो विश्वास विश्वजीत राण्याचेर मिनिस्टर विश्वजीत राण्याचेर इतलेंच आनी सांगता आनी काय सांगिना इतलें कित्याक ताणें आमकां प्रॉमीस केला म्युन्सिपाल्टीन तो येयल्लो पळय लायब्ररीचें ओपनिंग करपाक तेन्ना ताणें आमकां उतार दिला तेजेरूच भरोसो आसा तेजेरूच आमची सगळी मांडणी आसा कित्याक इतले वर्सां सगळें कितें जाल्लें आसा तें आमचें कांय सुदारणा जावंक ना सदींच लोक त्रासान आसात माणकार वेव्हाराक त्रासान आसा आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना कोण भायले परप्रांतीय बिजनेस करता तेजे आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना प्रत्येक काम धंदो इंडिया ही फ्री डेमोक्रेटीक कंट्री कोणें खंयसरूय धंदो करूं येता कितें करूं येता पण भितरल्या भितर आमकां मातशें इल्लें व्यापारांक संरक्षण दिवन काम धंदो बाकीचे बिल्डींगे सगळें कितें मोडकळीस येयल्या खंयचे आमचे कितें त्रासान आसा तितूनसून आमकां वांटोवन बरे दीस दाखोवपाची इतलीच आमची इच्छा आसा